பொயிலேன் பொயிலேன் சரிங்க தேவப்பாக்கு அருகாந்தி தான் தனியா தேவாக்கு அவன் அருகாந்தி தான் மொஜா சக்ஸ் தேவ் இந்த சிதாரியா மொஜா எங்கள் பவாஜி சக்ஸ் தேவ் கையிலா இக்கிற வருஷத்தை அவன் தக்கா பிரகினா தில்லி தச்சை கத்திர அவன் குப்பித்து மக தசில்லி தச்சா தடு வச்சா உஸ்கார் ஏ பிரகெங்கால் மனு அவங்க பித்து மகனும் சொல்லி தேத்தான் ஆட்மேன் ஜெயகர் பேசின் ஜவுன சோ தேவா கர்கந்தித்தான் அணி தசன்ஸ் மஜா சஜர ஏக புருகோ சலனத்லோ தேடு வருஷம் சாரி பாய் ஒன்று வைத்தலோ அணி தோன் ஆத்தானிக்கு ஏக் பாய் தங்கத்தலோ அணி ஏக் பாய் ஓடு நுசு வைத்தலோ தே புருகாக் போலோனு அவன் விசாரலேன் தொக்கி தே புருகாக் துமி காய் கறி நிற்கிறகா மணாலி அமி காய் எதோல் மனுஷர் காய் கருண்ணா தோ செலுத்தலோ மொனா மீ ராக்தோம் அவன் சங்கலன்னா அமி மினத் கருங் ஜாய் அமி மினத் கலர் மாத்திர அவங்க தேவதா சோ ஃபோல் தித்தலோ மண் தேக்கணும் தனி மஜ கடை கி தங்கி தேல் ஹண்டிலே அன் அம்மனாலி தி அண்டி என் தூசு பூசு மனு அமே மஜ ஹத்தானி பூசலே பூஸ்தானா அமே இட்லேந்து மகளேங்கி தேவ கடை அவன் எப்பருக்கு செலுத்த ஜலார் எப்பருக்காச்சி சாக்சி தெளி மனு டிவைன் மசிந்து तशेंच पांच दीस तेल पुसून न्हू सवे दिसा हांव वेता आसतना घराच्या कुशीकच आसा तें घर तांचें आनी वेता आसतना थंय तो भुरगो उबे रावण आशिल्लो आनी म्हज्या लागीं सलत आयलो तशेंच तो आतां सलता मात्र न्ही धांवता ताका तेरूंक आमच्यान जायना तितलो तो धांवता तितलो बरो करून चलता पूण आसा मात्र जिवांत अस्खत आसा बारीक आसा आनी तशेंच तिसरी साक्ष म्हजी जावन आसा म्हज्या भावाच्या पुताक चेडूं मेलानांतलें सुमार पांच वर्सां थावन आमी ताका काजार करूंक सोदतलें हांव चेडूंक मेल्लें तरी निमाणें सुट्टली सैरीक आनी तशेंच आतां लास्ट ताका सैरीक मेल्ली बरी कोडयेचें तर चेडूं आमचें तां आतां ताचें पयर नोव्हेंबर णव तारखेर ताचें काजार जालें आनी हें सगळें म्हाका देवान हांवें मागिल्लें म्हाका मेल्ल्या खातीर हांव संतोश पावतां खुशी पावतां तशेंच हांव जावन आसा एक डायबिटीज पेशंट हाय डायबिटीज पेशंट आनी तशेंच म्हाका उसमट आसा सुमार 60 वर्सां धांवलो डायबिटीज आसा 18 वर्सां धांवलो ती म्हाका कांयच न्ही ह्या सगळ्या संतोशा मदें देवा कारगं हांव पयल्यान पयले दर्या जेजू काळजांत हांव अर्घ दिता हांव जुलियट कार्लो अशोक नगर पेरगिरजेची म्हज्या पुताक 15 वर्सां वेलन जस्टर बरयलो दोन तीन म्हयन्या भितर ताका ताप आयलो दोन दिसांनी ताप देंवलो मागीर ताका पुरो आसा ना रे म्हणून आमी हॉस्पिटलांत गेले ते वखद बरो दिल्ले शेळीचे आनी तापाचे परत तीन दिसांनी ताजे संवय परत चेंज जाली अबनॉर्मल जावंक सुरू जालो तशें आमी परते तीन दीस वेले ब्लड टेस्ट आनी MRI करूंक सांगले मागीर आमी तीन दिसां मागीर परते MRI टेस्ट केले कांय रिपोर्ट नॉर्मल आहलो मागीर परतेक तो तसोच करतालो बाकार दोन चलतलो आनी हांसचे आनी आमी ताका पळोवन रडतल्यो हांव आनी म्हजो न्हवरो म्हाका तेका भुरगीं हांवें इगर्जेक खंय वचूंक खातीर सगळें गेलें कोडयाळ वांजेल वाचलें ताच्या खातीर वांजेल माथ्यार दवरलो बाळ जेजूचें तेल पुसलें बाळ जेजूचें ल्हान नोवेन म्हणटली ताच्या खातीर मागीर ताका 15 दिसांनी क्रीज मारलो ताका दुतोनी वचूंक जायनासलें कितें म्हणल्यार ताका मिसाक बसूंक जायनासलें ताका मिसां तांणी या म्हणून भोगतलें खंय वांजेल आमी सदांय न्हांवच्या पयलीं ती भुरगीं तांची उबी दुतोनी वांजेल वाचतल्यो मागीर आमी तेरसूट करतल्यो तो वांजेल म्हाका पळोवंक जायना दोळे दुखता तकली गुल्ले बरी जाता आल्ले बरी जाता म्हणटालो म्हाका खालें करचें म्हूण कळना बक्कर बक्कर जावन चलता आनी आमकां पळोवन हांसता तशेंच एक म्हयनो गेलो मागीर हांवें रातीक झूमाचें मागणें आयकलें फाल्यां ताका क्रीज मासा जेजू खंडीत आजप करतलो तूं म्हजें मागणें आयकतलो तूं म्हाका म्हजें काळीज दुखयना मन दुखयना म्हणून हांवें खंडी तीन वरां असो मागणें आयकलें बसून आयकलें आनी तें देवी काकडीचे फोटो ताच्या माथ्यार दवरले लायव सकाळीं उठ्ठाना हुशार जालो मात्र न्ही क्रीज तीन घंट्याची क्रीज दुतून परली भिसप आयिल्लो बसलो दुतून जाल्या उपरांत क्रीज जाल्या उपरांत सांगा लागलो म्हज्या गाडयेन मम्मी म्हाका न्हिदी येवना पुरय जावना कांय जावना वगत बसलो म्हणा लागलो आतां म्हजो भुरगो बरो हुशार आसा बरो बरो जाला आनी मुस्तायकी घालता पयले मुस्तायकी ताका पायसारूंक लायकनातलें मिसागेचें म्हाका लायकना हांव येना हांव पायसार ना म्हणटालो म्हाका विचित्र दिसतलें आतां फुल्ल बरो जाला पयल्यांच्या बरीत गाणी होगला म्हणून स्तुती प्रेज द लॉर्ड हांव अनिता डिसोजा म्हणून मँगलोर मिलाग्रेसाचें जेजू म्हाका ल्हानतवणी मस्त जेजू म्हणून मस्त मोग
तशें म्हजे जिवितान खावलें हांव मागलें रे देव म्हाका दितलोस आनी सगट्यांक कोत्ता हांव कित जेजूस हो करता म्हजे वाड्याची म्हजे फिरगेजेची पूण अचानक एक दीस जनावरी जाताना म्हज्या नवऱ्याक सडन तो हुशार ना म्हणून पुरसान म्हणून आलो खालें पुरसान म्हणून आमी डॉक्टर येताना आमकां एक व्हडलें शॉक आसलो की ताचे किडनीर कॅन्सर जालो म्हणून म्हाका डॉक्टर म्हजे कडेन सांगतना म्हाका खालें जालें म्हणून म्हाका तेंच बघुना पूण हांव वगीत रावलें म्हजे नंडेची तूं म्हजे वट आसलें पुता तूं आंकल्या वट राव हांव एक घडी घरा वचून येता म्हळ्यार म्हाका म्हज्या नवऱ्या म्हाका रडूंक पुरो नाकालें कित्याक म्हळ्यार हांव पयलें तरी म्हाका गोत्ता म्हजो जेजून एक आलें की म्हाका परिक्षा दवरल्या म्हणून घरा धांवन आयलें आनी इमाजी म्हाका जेजू कडेन म्हळें जेजू आज म्हाका मस्त दूख आसा तुका गोत्ता जेजू म्हाका मस्त दूख येता हांव मागना सर तुज्या पांयांतणा दवरता आज म्हाका येदें व्हडलें परिक्षे तुवें दवरलें पूण हांवें कोणा कडेची जेजू तुजे कडेन मात्र आसता सस्नीक जिविताची उतरां आनी आज हांव म्हज्या पती तुज्या पांयांतणा दवरता कित्याक संवसारांत हांवें खालें तुजे कडेन मागलें तुवें म्हाका दिल्लें आज म्हज्या पतीक तुजी खुशी वय जाल्यार म्हाका दी ना तर ताका ओळवळोंक दिनाका इतलेंच मागलें आनी वस्तरकान घेवन हांव आस्पत्रेक दवा दवेंक गेलीं डॉक्टरान म्हळें ताका एक ऑपरेशन करचें पडटा कित्याक म्हळ्यार ताची रायट सायडीची किडनी सगळीं ती गेल्या म्हणून जायत म्हणून त्या वेळार आमकां इल्लें फिनान्शियल कश्ट आलें कित्याक म्हळ्यार आमी घर बांदिल्लें मात्र पूण ओडणी हांव धैर्यान मुखार सरली ताच्या भयणीन जावन दी आमच्या कुटुंबाच्या सर सद्यांनी प्रत्येक तर आमच्या शेजारच्यांनी वाड्या घरांनी फिरगज याजाक वेगारान अशें आमकां सक्तांनी कुमो करून ऑपरेशन जालें ऑपरेशन जाताना परत्या पॉझिटीव आयलें ते दाळी हांव भियोन आकांताच्या वेळार म्हाका उलो मारतेत ना हांव तुका निवारतलो आनी तुका तूं म्हाका मान दितले त्या एका मान दिवच्या कारणा खातीर आज हांव तुमच्या संग मुखार उबी रावल्या आनी देवान केल्या उपकारा कारगां दिता एका इंजेक्शनाक 2-2 लाख दिवन हांव ताका दितली पूण हांव जेजू कडेन सांगतली वेगीन ताका गूण कर म्हणून अशें 3 म्हयन्यान आमी परत्याक स्कॅनिंग काडया म्हणून डॉक्टरे सांगलें आनी डॉक्टरान काडलें आनी आतां फुल्ल नॅगेटीव येवन म्हज्या नवऱ्याक जेजून म्हाका पाटी दिला जेजू कारगां प्रत्येक जाण ब्रदर प्रकाशाक हांव आर्गां देव बरें करूं म्हणजे म्हाका गोत्तू ना ते मोबायलांक आलें दामचें गिमचें पुरा पूण हांव म्हज्या नंडेच्या भुरग्यांनी पाप तुमच्या तुमकां पिटिशन केलें ब्रदर पूण म्हाका एका कोणेंगे वळखीचें तुमचें पर्सनल नंबर दिलें जाल्यार हांव जेजू कडेन म्हळ्यार जेजू तूं आसतना म्हाका पुराय आसा काल्या खातीर हांवें बीएचे म्हाका धैर्य दिवंक जर तुमचे लागीं एक दिसा फोनार उलयली ब्रदर पूण म्हणणी तुमी म्हाका तुमी मागला म्हज्या खातीर आनी म्हज्या नवऱ्या खातीर म्हटल्या म्हज्या जिवितान कित्याक म्हळ्यार ऑपरेशन जावन आतां फुल्ल नॅगेटीव आयला म्हजें नांव हेलेन स्क्वेरा हांव शक्तीनगर हांव शक्तीनगर पिगेजेची हांव 2020 डिसेंबर इतल्याक म्हाका आयलो ताप सुरू जालो आनी म्हज्या मोशनांत ब्लड वसोंक स्टार्ट जालें भुरग्यांनी म्हज्या पदमलास हॉस्पिटल कंगनाडे वेलें थंयसर डॉक्टरान भुरग्यां कडेन म्हळें हिका कॅन्सर आनी हिका एडमीट करीचें म्हणून त्या वेळार म्हजी भुरगीं मुस्त रडलीं जाल्यार तांणी विस्वास सांगून हांव जेजूचेर भरवसो दवरलो आनी प्रकाश ब्रदराक पिटिशन जालें तांणी देवाचें उतार दिलें तें देवाचें उतार हांव आनी म्हजी भुरगीं सांगून तासलें हांव आनी तशेंच डॉक्टरान म्हणलें म्हजी लास्ट 4th स्टेज जावन आसली डॉक्टरान सांगलें धैर्य ना म्हूण भुरग्यां कडेन म्हजी भुरगीं मुस्त रडलीं पूण भुरग्यांनी म्हजें म्हणलें ना डॉक्टर आमी धैर्य सांगिना आमकां विस्वास आसा भरोस आसा जेजूचेर म्हजी मम्मी खंडीत हुशार जातली तुमी ऑपरेशन करा म्हूण तशें म्हजें युट्रस काडलें तशेंच एपेंडीस आसा म्हणलें तें काडलें आनी म्हाका रेडिएशन जाताना एक पेंकटाचे इल्लेसो केलेलो होल जालो तो होल प्लास्टीक सर्जरी केलो तशेंच म्हाका मोशन करचें तें हांगा कॉलोस्ट्रॉमी बॅग दवरचें पडलें तें दवरलें तें ऑपरेशन जालें अशें म्हजी 4 ऑपरेशनां जाल्यार हांवें धीर सांडूं ना थिएटर ऑपरेशन थिएटरा भितर येता म्हज्या भुरग्यान म्हळें मा तूं भिये नाका धैर्य काण घे तुका जेजू आसा देखून हांवें म्हज्या भुरग्याक संतोस आना सोन आसून म्हळें ना पुता हांव कांय भियेना हांवें देवाचेर विस्वास दवरला जेजू म्हजो हात धरून भितर वेता म्हूण सांगलें तशें ऑपरेशन थिएटरान न्हिदल्या कडेन म्हजे डॉक्टर 5-6 जाण सगळे म्हाका रावंड अप घालून म्हाका धैर्य दिवंक लागले आनी डॉक्टर म्हाका म्हणलें भिये नाका आंटी तूं कांय भिये नाका आनी तूं धैर्य काण घे तुका कांय जायना देखून हांवें डॉक्टरा कडेनय तशेंच सांगलें डॉक्टर हांव खंयच्याकी भियेना
avem deir cângeta, ei doar deir cânge unul tăsile, atâi avem deir cângeta, jesu muzea hatac don, muzea sângeta viitor ai la munno. Praise God. Toți titlens gătu ma ca, toți obram ca pite în hal de dale mun gătu na, toți în sucrara dismenti doar hai prila ce muzea operațion dala, ani 24 agra ticus ma ca vegins ma o tăilea, toți obram ma ca ai tara disvacani, ora con dungale. Tăi însor mă fizeu de răbăci doctor naili. Tine două zis mă exercise cărele. Tisă zis, dusre să mă naili. Ata bărie să iei. Ata bărie să iei. Gătă, prezera ta lepătă numește tu cărgă divi. Aleluia. Mujă nava Magdalena Peres. Am perară pregăjeci. Mujă dolea că forță e talo. Tine ori să am păile. Ane operațion cărui jămâle. Ame operațion cărui o sonă. Ane dusre înge te gămâle arie e că pai. So mâine în taună, ducă le măca. Doctor ar singele, doctor în sângele. Tu do, paie gigante, zările am lăunu. Până mă stu, e în cangal zăli, e scăzăli. Măca să luăm cu tu, bari bongzătăle. Până ata măca deava în bărângela. Păi le vârti, angă retire ca ilia. Tăcea upran, da, om deava cer pation. Fătăr brăcă și cea magdeac. Meter zon, muzea itlea magonarli. E săr, Deva să upcară un bărta, ani badar frecnă, șecea, ma, timaca unde e bărăgură muntă.